जेजू मोड थोंडायता. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 8 वोड 23 ते 27. तेन्ना जेजू एका होड्यार चडलो. ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी अवचितूच दर्यांत इतलें कोर एक तुफान उपासलें की ल्हारां होड्या वयर पावतालीं. पूण तो न्हिदलेलो आसलो. लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटाय सायबा, आमी मरता. आनी ताणें म्हणलें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? इतलो हलको तुमचो भावार्थ? मागीर उठून ताणें वाऱ्याक आनी दर्याक भेश्टायले आनी एकदम थोंडाय जाली. ते अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस काय हो? वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकतात. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.